Everyone, welcome back to my channel. कशे आसा तुमी? तो आयज आसा संडे आणि तुमी चिंत्ता आसतले सकाळ सकाळ खंय रेडी जावन भायर सरता का म्हणून. आमचो आहा न्ही शिवनाथ, तुमकां प्लॅन करता खंय वचपाचें, तुमकां खबर आहा, सांगपाची आनी गरज ना. सो आयज आमी वयता. खंय वयता रे? खंय गेलो? कोण आहा? कोणाचो आवाज ना. हय, आयज वयता आमी बोंडला. शिवनाथान प्लॅन केला की बोंडला या. खंय खंय गेली? हय. सो चिंतला की बोंडला या म्हणून. लास्ट म्हाका केन्ना गेले खबर ना, 4 वर्सां जाली. आफ्टर 4 इयर्स वयता आमी. अबे, आयलो बोंडला. बोंडला, बोंडला जिंदाबाद. कोणा खबर कित्याक एका मूड येयलो बोंडला वचपाक. बस टायमपासाक. टायमपासाक. ओके, सो लास्ट केन्ना गेल्ले आमी? 4 इयर्स जाले न्ही? 4 इयर्स. 4 इयर्स जाले. पळोवया आतां कितें चेंजीस बीन जाला, पळोवया आतां. ओके, आनी आकाश येयला आमच्या वांगडा. आकाशा व्हरता. आई, आई, हाय म्हण सगळ्यांक. हाय म्हणले सगळे. ऋतिक, ऋतिक व्हडलो जाला, दुबय वचून सारको हो जाला. व्हडलो. कोणा हाय म्हणना, बाय म्हणना. ओके, जस्ट भायर सरला ब्रेकफास्ट बीन करून. ओके, 10 जाली हांगासर, 10:30 जाली. 10क भायर सरया म्हणटाले, 10:30 जाली. ओके, आनी भात सारकें वत सामकें कडक. हय, ओके, चला वचया बोंडला. एक्चुअली आमी सांगलेले म्हणजे आमच्या नेबराक बीन आमच्या वांगडा यो म्हणून. सगळ्यांचे प्लॅन कॅन्सल. कोण बरं, म्हणजे कोणाक कशें बरें ना, थंडी जाला, कोण आनी कामाक बिजी आहा. सो ताका लागून म्हटलें चल आमीच या म्हटलें. हय का न्ही? येस. हय, आमीच या म्हटलें. खूब जाणां मेळोन गेले न्ही, मातशें बरें दिसता. खंय भोंवपाक बीन Picnic. Group करून गेले न्ही, मातशें बरें दिसता. अशें एकटे एकटे वचपाक न्ही वाज येता. असं म्हटलें, सांगलें, विचारलें तांकां आमी, तेमी ना म्हणपा लागले. म्हटलं आमी येवचो येवया आनी एका टायम मेळटा ते व्हडले आनी त्या टायमार ना म्हणप जायना. वचया, चलय या. सो बोंडला न्ही आमकां स्कूल पिकनीक बी व्हरताले तेन्ना टायगर बी आसताले न्ही. टायगर मागीर मागीर कितें जालें कोणा, मागीर टायगर ना आनी एलिफंटूय ना आतां. लास्ट आमी गेल्ली पळय तेन्ना. आतां पळोवया टायगर बी आसा काय पळोवया. म्हाका दिसना न्ही. लास्ट टाइम. लास्ट टायम ना, लास्ट टायम गेले तेन्ना तेन्ना ते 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 पयली गेल्ले आमी. स्नेक बीन आसा, खूब अशे स्नेक बीन आसा, पण टायगर ना, कांयच ना. म्हणजे लास्ट टायम गेले तेन्ना अशें जालें की कित्याक गेलें अशें जालें आमकां. म्हणजे कांयच नासलेलें, एनिमल्स बीन खूब कमी. सो पळोवया आतां, आतां कितें चेंजीस बीन जाला, कितें आसा काय पळोवया. ते पळय, फ्रुट्स पळय. गुड नो. आतां बरें येता, ब्लॅक ग्रेप्स बीन खूब येता आनी ब्लॅक ग्रेप्स बरें लागता खावपाक, गोड आसता. ग्रीन पेक्षा न्ही ब्लॅक बरें लागता. पळया, वाटेर मेळा बीन घेवया आयज. सो हांगासर पळया, लायनीन रावला टेंडर कोकोनट. आतां बरें जोड तांकां, हय का न्ही? गरमी स्टार्ट न्ही. लायनीन ह्या वाटेन थंय पर्यंत. पण येताना कांय ना अशें, वयताना. वयताना. वयताना आसा, हय. सो आतां गरमी स्टार्ट जाला, उदक चड पियात, टेंडर कोकोनट उदीक पियात आनी वॉटरमेलन खायात. हां, ज्यूस बीस पिनाकात, कोल्ड ड्रिंक बिल्डिंग पिनाकात, कळ्ळें? हां. पावला. पावली आमी. आं, म्हणजे अजून टायम आहा. अबे, welcome to Bondla. आतां हांगासर न्ही वयतना न्ही आसा थोडे थोडे एनिमल्स येता भायर न्हू. हय, लास्ट टाइम येयल्ले न्ही. आमी तेन्ना बायक घेवन येयल्ले आमी. बायक घेवन, बायक घेवन वचपाक मातशें रिस्की. हांगासर आसा, हांगा बारीक बारीक घरां बी आसा. पेला पळय रस्ते ते रोडासून अजून आहा तशेंच आहा, कांय इम्प्रुवमेंट ना. रस्तो सामको हें जाला न्ही, काम चालू आसा सारकें. रस्तो बी सारकें डॅमेज जाला सारकें, काम चालू आहा. हाल जाला सारकें, नाका जालें. लोकांचे. हय, पाप, वतान काम करतात लोक. आतां हांगा बी तशेंच, रस्तो पळय आहा तशें आसा, कांय चेंजीस ना. कोण तो? कोण तो? गाय ते हो पळय, हो खंय? अबे, गाय ते. म्हटलं तुवें न्हू कितें मेळटा. हय, येता हांगासर भायर कितें तरी, म्हणजे एक गाय बी आसा, येतात. पण हांगा ना ते मातशें फुडें आहा, ते फुडें बरी दिसता हांगासर. आं, अशें झाडां बी आनी बरी दिसता, पण आहा तशेंच आहा रस्तो, काय हें ना, चेंजीस काय ना. आनी बोगन विला पळय, बरी दिसता न्ही, पिंक कलर. अशें हांगासर भरोन वचूंक जाय. बोगन विला बरी दिसपाची. पावसान बरें. पावसान बरी दिसता. आं, पावसान येवंक जाय, ग्रिनरी न्ही बरी दिसता. तो हांगासर न्ही अशी भितर न्ही जंगलान अशी झरी बिरी व्हांवतात, पण आतां ना. पावसान ते बरी दिसता. आतां सगळें सुकलें. आतां रावपाचें जुनान. जुनान सामको क्लायमेटूय डिफरंट आसता. लास्ट टायम आमी हांगा गेल्ली मागीर ते तांबडी सुर्ला. कितें सांगू तुमकां, आजून आमी तो व्हिडिओ पळयतात ऑन करून, मजा येता पळोवपाक. ते उदक उदकाचो कोणा पोवंक ना आवाज मागीर पळय म्हणून फूस. सांगले. कोणा कोणा पोवंक ना न्ही म्हणजे तांबडी सुर्ला व्लॉग पळया तुमी, इतले मजा येता सांगू तुमकां, इतलो आमी एन्जॉय केले ते पावसान. शी, पण आतां वचून काय मजा ना तांबडी सुर्ला बीन, पावसानूच मजा. पण दीस टायम पळोवया की दुसरे कितें प्लॅन करया आमी. आं, पावली आमी. सो हांगासर तिकेट न्ही, तिकेट काडूंक जाय न्ही? हय, तिकेट काडून यो चल. हें आसा तिकेट कावंटर. सो हांगासर तिकेट काडून वचपाचें. सो कितें दिलां जाल्यार बोर्ड सगळें हें आला कितें 50 रुपया रेट. हांव वचून काय तूं काडून येवचो, हांव येना. पळय हांगा रेट बरयला 50 रुपीज एंट्री. आं, एंट्री फी फॉर एडल्ट. भुरग्यांक 50 खंय आनी व्हडल्याक 100 रुपया. आनी स्टुडंट कार्ड, स्टुडंट चायल्ड तांकां आसा 30 रुपया. आनी फोर व्हिलर गाडीक आसा 100 रुपया. फ्री काय ना, सगळे पयशे, मनशाकू पयशे, गाडीकू पयशे. आं, ते हेडफोन हांगा लावना ना भितर. तो हेडफोन तो वाग येतलो आनी हेडफोन काडून वतलो. हो पळय हेडफोन घालून वयता खंय. हो, वाग व्हरतलो मागीर हेडफोन दवर थंय. दुबयसून हाडला, दुबयचे माल ते. वागाक कितें कळटा? तो मंकी बिंकी आसतले, काडून व्हरतलो मागीर मंकी. दवर हांगासर हेडफोन. सो हांगा टायमींग आसा 9 to 5 PM आनी मंडे क्लोज. आहा, मंडे क्लोज. कितें व्हिडिओ काडटले आमी. कशें केला? हा, मागीर पळय. काडू नाका, ते बोर्ड मारला. पयशे जाय कॅमेरा व्हिडिओ बी काडटा जाल्यार 200 स्टील रुपया. कॅमेरा आमी धाकटो मोबायल न्ही, मोबायल काडून मेळटा. काडूं मेळटा. मोबायल कितें काडून मेळटा? Video camera 8 mm handy cam etcetera. ना, आमकां लागना. आमकां लागना खंय. तर वाचले मातशे पयशे, 200 रुपया. चल या. स्टील फूल कॅमेरा न्ही. आतां मातशें स्लो वचूंक जाय कॅमेरा खंय. स्टील कॅमेरा डिफरंट. हय, आतां हांगा मातशें स्लो वचूंक जाय खंय, कित्याक पळय हांगा बरयलां हांगासर हांगा येता भायर एनिमल्स बीन दाखयता तुमकां. तिकेट काडला न्ही आतां. आतां हांगा मातशें न्ही स्लो वचूंक जाय खंय, कित्याक खबर आहा, थंय एक फोटो घातला ते पळय न्ही, कसलो एनिमल तो? लास्ट टायम कसली पळयल्ली आमी? पळय. 10-15 आसले न्ही. गॉर क्रॉसिंग करता अशें क्रॉस बीन करतात. आनी हांगा फूल जंगल न्ही पळय, फूल जंगल सामकें ग्रिनरी कितें. 4.5 म्हणलें हांवें. कमी काडले परत पळय सारके. हय. कितले काडले हाणें? तिगांचे काडल्या, दिया पयशे मागीर. थंय दी वचून. सो परत वयता आमी तिकीट काडपाक, कित्याक थंय आमकां प्रॉब्लेम करतले, घेवचो ना तो भितर आमकां. पळोवंक जाय, घेचें ना तशें काय ना, पूण मागीर चॅक it out ना म्हणल्यार परत कोण येतलो? दोन हय, ते तीन ते किलोमिटर. पळय 3 किलोमिटर ते. स्लो वच, लेपट बी येयात मदीं. कितें खंय? हांव वयता पळय तेका आमकां म्हाका चार्ज ना खंय. हेका चार्ज ना खंय. I don't know, म्हणजे ड्रायव्हर करता पळय ड्रायव्हिंग, आतां कोण कितें खबर तेंची कितें मला खबर ना. आ, हो ड्रायव्हर न्ही आमचो, हेका चार्ज ना खंय म्हणून 3 काडला हो ड्रायव्हर. आतां आमी ड्रायव्हर आयज. बरें, ड्रायव्हराक चार्ज ना म्हणजे कितें राखले रूल ना. बरें आले विचारले ते, विचारले ते बरें आले. मागीर बेश्टे आनी परत यो. टुरिस्ट म्हणून. हा, टुरिस्ट म्हणून आमी, आमी टुरिस्ट, तू ड्रायव्हर. हांव ड्रायव्हर आयज. ड्राइवर स्लो चलो, ओ बीच में लेपड़ आएगा. हाँ चलो. एका मुतो मला खंय खंय तूं रावे आनी मुतो एका दोडच्यान लागला आपलो, मुतोंक जाला, मुतोंक जाला. पावले. सो हांगासर पळय हो रस्तो न्ही खूब नॅरो आसा. आनी स्टीप. स्टीप आसा मातशें. केन्ना तुमी येता बीन न्ही मातशें केअर घेवन आनी सावकाश चलयात. पळय अशें वयर सामकें आनी रस्तो धाकटोच आहा न्ही, आनी दोनी वाटेन गाडी येता. मातशें तेंच्यानी रस्तो न्ही वाडोवंक जाय आसलेले. आनी सायडीन स्पेस आहा भरपूर, पण आहा तशें आहा, काय अजून चेंजीस ना, तशेंच आहा. सो पावली आमी. Welcome Bondla. Hrithik म्हणटा ते आंटी रावला खंय, ते स्टॅच्यू म्हटले ताका. तो पळय वयता पयला मरे ऋत्वी, सांगलेलं मरे तुका हांवें. तो पळय, तो पळय वयता मंकी, मंकी तो पळय. हें पळयात हांगा आसा. हांवें म्हटलें ऋत्विकाक, अबे कितले आहा पळय ते पिला थंय पळय. मातसो राव न्ही ना बयस ताका कॅमेरा बी व्हरून व्हरात म्हण म्हाजें. थंय पळय, ते पळय वयर पिला पळय कितले आहा न्ही. पळय पिला पळय कितले आहा. आतां कितें, आतां आतां कितें हांगाच रावता मंकी पप्पा? फुडें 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 आनी एनिमल्स आहा, तांकां पळोवया. बाय बाय मंकी, बाय. हय, हांगा पळय रे, तुका बाय म्हणटा मरे हांव. बरो मरे, कशें चल्ला? आफय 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 ताका. यो आमगेर यो. ए मंकी, बरो मरे. तो म्हणटा तूं जखमा तूं वच थंय, आपूण तुका कॅर करना म्हणटा तो. ओ पळय कितें म्हणटा, येताना बनाना हाडूंक आसलें खंय, आमकां स्वप्न पडलेलें हांगा मंकी हा म्हणून. घेऊन बसला. कॅमेरा बी ओडून पडशील. बारीक पील घेऊन बसला तो. आमी हांगा मंकी खूब आहा, हातीन कितें खावपाक बीन घेतलें न्ही ते काडून व्हरतात. गाता गाता चल. ओ ऋत्विक भिता मंकी. अरे यो मे चा एक च्याचे घोट मारया पयली, मागीर या भितर. काय करणार ऋत्विक ते? ओ ऋत्विक भिता. जुनान न्ही जेन्ना पावस स्टार्ट जाता पळय, हांगा सगळें अशें उदीक भरता, थंय झगडी पळय हेंचे, कुस्ती चालू आहा. मजा हेंची. हा चल एक ऐकता बरोबर आहे. खंय रे गेले कॅरूच करना आमकां. आवय आवय कितले मंकी मेन. चल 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 आता मंकी पळयत बसता. ए, यो मे की खूप जाता की आनी फुडले एनिमल्स आहा थंय पळयता. ओ शिवना ते एक मंकी पळोवंक येयला दिसता बोंडला, फक्त मंकीच पळयता हा. फुडें आनी टायम नासलो आमकां, हांगा जाली 12 हांगासर. हें सामकें रियल दिसता न्ही, सामकें रियल दिसता सारकें. बरें ग्रीन ग्रास लायला, बरें दिसता, बरें दिसता न्ही. आनी हें पळय ताका हें न्ही तें हय गे कशाक ना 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 ग्रास ते. चल शिवनाथा म्हटलें पयलीं चाय मारया मागीर फुडलो. आतां हांगा बरें केलां न्ही, पयलीं सादें आसलेलें, आतां बरें केलां रेस्टोरंट. कितें नांव कितें? काफेटेरिया वॉटर हॉल. हें हें बरें केलां रेस्टोरंट, बरें केलां. पयलीं सादें आसलेलें, सिंपल आसलेलें. सो पयलीं चाय पिया म्हटलें. चला सो हांगासर घेतला पॅटीस. हें कसलें? हें मशरूम. सो पयलीं हें रेस्टोरंट न्ही धाकटें आसलेलें, धाकटें म्हणजे खूब धाकटें, सिंपल सामकें. आतां मातशें बरें केलां, म्हणजे बरें केलां. सो हांगाय बसपाक बरें आहा. आमी लास्ट टायम येयल्ली पळय हांगा बसलेली, हांगा बसून चाय पिताले तेन्ना हें रेस्टोरंट नासलेलें, म्हणजे धाकटेशें आसलेलें. आनी हांगासर न्ही चाय बीन करताले हांगासर. ए ऋत्विक, ओके हांगा बसून आमी चाय पिताले. ते वयर वयर आमी वचप न्ही. ओके तो च्या येवंक ना अजून, जावंक ना अजून च्या आमची रेडी. हांव हांगा हांव हांगा बसून च्या पिता. कितें मंकी ना मंकी वेट होला आमच्या गाडी. गाडी चडलो आमच्या मंकी. आई ना फुडले आसूं काय जायना. दार ओपन केल्ले. दार ओपन केल्ले. आई चाय मेळ चाय पडना जाल्यार गाडी स्टार्ट जायना. आ पयलीं पोटान चाय पडया म्हटलें, मागीर तुका जाय. तुका कोण हाडला? म्हाका आकाशान घेतलें. सो हें पोटान पडलें न्ही मागीर एनर्जी येता मातशी. आनी पयलीं चायची सवय बी नासलेली, हेज्या वांगडा लागून हेज्या वांगडा लगीन जाला पळय तेन्नाच्यान चायची सवय जाला म्हाका. आतां म्हाका चाय पडना जाल्यार एनर्जी येना, वायट सवय लागली म्हाका चायची. पावर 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 येता काय चाय पिल्यार न्ही? पावर पावर येना कितें जाता? कॉफी पिवंक शकता. आ च्या बरी आसा. ती उखलून व्हरशी मंकी बेगी बी च्या पी. खूब झगडी करता तांकां पळय. चाय बेगीन बेगीन पी, मंकी येवन काडून व्हरशी च्या. आनी ऋत्विक. थंयसर हें आहा वॉशरूम बीन, जस्ट हे रेस्टॉरंटच्या जस्ट ओपोजीट वॉशरूम बीन आसा. येया तुमी. आं भितर कितले एनिमल्स आहा ते पळोवया पयलीं. येवपा सारकें आसा काय ना बोंडला तुका सांगता मागीर. भितर गेल्यार जेन्ना वयतले भितर पळय तेन्ना कळटलें कितले एनिमल्स बीन आहा पळोवया. सी माझी किंग कॅमेरा किंग कोब्रा हा पळय ते असले बरो एन्जॉयड. स्नेक बीन खूब आसा, लास्ट टायम स्नेक बीन खूब. आतां पळोवया. 4 वर्सां येयला आमी. हय 4 वर्सांनी येयला आमी. कितें चेडी वांगडा येयल्ली आमी, डॅडी आसतना आमी येयल्ली. मागीर डॅडी गेले तेन्ना, डॅडी एक्सपायर जाले तेन्ना मागीर आमी एकदां येयल्ली परत. This fourth time. This fourth time. पूण इतलेंच. कितले किलोमिटर पणजेसून हांगा? 43, 48. 48 किलोमिटर. पप्पा आसतना आमी येयल्ली पळय तेन्ना, तेन्ना रेती धाकटो आसलेलो तेन्ना खूब एनिमल्स आसलेले भितर. मागीर मागीर परत येयले तेन्ना इतलें कांय नासलेलें, कमी आसलेलें. आतां आयज पळोवया, सांगता तुमकां. डॉक्टर धाकटो आसलेलो कोण तूं. ना. तूं येवंक ना हांगा? धाकटो आसलेलो तेन्ना, हांव व्हडलें आसलेलें. पळयात मंकी बरो बसला पळय रे, हांगा पळय रे, बरो मरे. हाय बरो बायकाच्या वर बसला. ताजी बाईक खंय ते? कोणची बायक? ताजी बाईक खंय? तेजे बायक ते हय. सो जालें चाय पिवन. चायचे घोट पडले मातशे पोटान, बरें दिसलें. ओके, चला आतां या भितर पोवपाक. वच सामकें. तूं केन्ना घालता सनग्लास? हाडून दवरला पुजा करपाक. शिवनाथ न्ही असो करता, हाडून दवरला दुबय वयता म्हणून, एक दीस तो घालूंक ना दुबयक. दुबय वत ना. ओके, दुबय वत ना मानता हांव, हांगा तरी घाल न्ही, हांगा वत पळय सारकें. चला पळय टायगर आहा हांगा, हो पळय. दोन दोन रान काम करचो आमकडे येऊ. अरे तो खरो न्ही रे, ताका कित्याक भिवयता हो? शिवनाथ न्ही. पळय म्हाका दिसता, म्हाका दिसता भितर खरें टायगर ना, ताका लागून हांगासर हें प्लास्टिकाचें हाडून दवरला. हो पळय, शुवर शुवर भितर ना थंय. आं, की नुस्तें बीन घे न्ही, घरात हुमण करया. कितें आहा गे पळय राव मातशें. बांगडे आसा, ताल्ले आसा. हो पळय, हेका सगळं खबर आहा. पळय पोटली खाली मगे, काय ना मगे पोटलीन. आंटी फिश चाहिए. आंटी फीश चाहिए खंय. आंटी कोंकणी कळटा रे. ओके, आं, टॉडी टॉडी घर न्ही. ब्यूट न्हू. या बेस्ट केला. कितें आसा भितर? अबे हांगासर अशें काम चालू आसा हांगा. चला या आतां फुडें. खंय हांगा गे मम्मी, थंयच रावला मम्मी. लेपर्ड हांगा बरें केला, कांयच ना भितर न्ही. ना कितें आसल्यार बी न्ही तुमी भायर बोर्ड मारता, म्हणजे हांगा भितर कांय ना. आनी ते बरें दिसता, वॉटरफॉल बरें दिसता. खंयच्यान खंय स्टार्ट करपाचें आतां, कशें वचपाचें आमी हांगा अशें? First point, second point, third point, fourth, third third. Okay, असो असो. आतां अर्दो पेंटूच गेला एरोचे. बरें ताका डार्क करूंक जाय न्ही, कळटा न्ही मातशें. पयलीं न्ही हें सगळें ओपन आसलेलें, आतां हें सगळें न्यू केलां हांगासर. केला केला आसूं. आतां स्क्विरल न्हू रे ते, डिफरंट. हय, आवाज बरो येता. खंय आहा तो भितर? पळय हांगा आसा, वायट कलर आहा, वायट कलर. थंय आसा सिल्वर, थंय आसा सिल्वर पेजंट आसा. कॉकटेल कितले आहा पळय, वन टू आनी हांगासर थ्री फोर फाय आहा. बरें दिसता न्ही हें पळय. 7 8 आहा आनी दोन दोन चार. ते बर्ड आहा पळय कॉकटेल म्हणून बरें सावंड करता, टुक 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 टुक. दोन दोन. हे कितें लेडी एमिरेस्ट, कसं कसं नांव आहे. कितले आहा पळय भितर, पण ना ते भितर पॅरेट आहा, डिफरंट टायप पॅरेट. कितले आहा पळय, खूब आहा, ग्रीन कलर. सो हांगासर न्ही फूट मार्क्स ऑफ एनिमल दिला. फर्स्ट वन आहा तो लेपर्ड, मागीर jackal, sloth bear, gaur, spotted deer, white pig, मागीर तेजे पांयाचे स्पॉट दिला हांगासर. सो हांगा आसा पोकुपायन आहा भितर, सगळं न्हिदला. उठ रे, येते पळय न्हिदला पळय. एक दोन तीन आसा, तीन आनी चार. सगळीं न्हिदो काडटात, ताका खबर आहा आमी येता म्हणून. हांगासर उठून बसपाचें न्ही, सगळीं न्हिदलात. हांगासर इतलें सुकिल्लें पानां बिनां पडलां, मातशें क्लीन करूंक जाय न्ही, सगळें हें पडलां. सो हांगासर आसा जॅकल, मातशें तेवटेन पयस आहा तें. आनी उदीक सामकें हें जालां, पानां पडून न्ही थंय घाण जालां उदीक. ते बीन आहा बरें. उदीक घाण जाला पानां पडून. खरो. तसोच मेळ्ळा आसा. तुमकां तें न्ही दिसचें ना, तें न्ही मातशें पयस तेवटेन वचून बसलां. पिला थंय आसा भितर गेटीर, ते हय जॅकल म्हणून थंय भितर आहा तें, तुमकां दिसचें ना तें. आमी हांगा शूट करपाक येता पळय तेन्ना ते भितरच बसतात, कितें काडपाचें व्हिडिओ? हांगासर आसा लेपर्ड, तो भितर आहा, दोन आहा भितर. म्हाका दिसना, तुमकां दिसतलें बीन. हे पळय भितर आहा, हे पळय रावंड वॉकिंग करतात भितर, पासय मारता भितरूच. हो पळय हांगा न्हिदला. एक्चुली भितर अलाव ना, येयलें हांव भितर, न्हिदला तो. न्ही हें आसा भितर, कितें म्हणटा हेका, एशियन पाम किवेट, बिज्जू खंय, बिज्जू खंय आहा रे तो? कांय दिसना. वयर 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 बसला. खंय आवय, तूं वयर न्हिदला, तुमकां आनी कितें दिसतलें? काय दिसना कॅमेरान. कॅट न्ही, जंगल कॅट, जंगल कॅट बिलो. कितले आहा पळय थंय पळय, एक दोन तीन चार. हॅलो, हाय, कितें रे? तो तो जंगल कॅट शिवता हा हू खंय. शिवनाथ बरो गेला व्हिडिओ काढ पाहिजे, वच का ताका शिवनाथाक दांत ताणें बारीक. हा डे, खंय आसा? हांगा. पळय. हाय. शिंगा पळय कशी आजी. ओ my God, लागता पळय लागीं न्हू. हाय, पळय हांगा पळय रे. आवय, घू घू करता म्हाका पळोवन. हेका सामकें प्रॉपर्टी व्हडलें दिलां हेंकां. आनी उदीक वयर न्ही, उदीक स्प्रिंकल जाता. वयर ताका मातशें sprinkle. आतां गरमी स्टार्ट न्ही, उदीक पळय वयर सगळें स्प्रिंकल जाता उदीक. गरमेन न्ही हेंचे हाल जाता आं. गरमेन तांकां उदीक चड जाय पडटा. आनी हांगा बरीं झाडां फुलां बी लायलां पळय. इतलो व्हडलो आसा सोरोप हा. रियल आ नाग, रियल दिसता पळय. शे. Solid न्हू? सॉलीड आ, मम्मी भिली सारकी. हांव वचून हय, झुप कोण तरी झुप करून पळयतलो पळय तो भितरलोच. ऋत्वीक न्ही आमच्या हात धरून भोंवचो ना. आकाश आसलो न्ही तेज्या फुडल्यान दाखयता आपूण कितलो बरो भुरगो. पळय तेजे हात धरून चलता पळय, शांत भुरगो. आमच्या वांगडा तो शांत ना, आमच्या वांगडा तो रावण जाता, रावण. सो हें आतां चॅकर्ड क्लिक किल किलबॅक स्नेक. आनी तो आनी थंय न्हिदला, तुमकां दिसचें ना तें, सामको बारीक आहा तें पळय. आनी खंय फातरा सायडी जर बारीक बारीक आहा न्ही गे, कांय दिसना. आनी एक पळय झाडाच्या ए लाकडाच्या वयर बसला पळय. आनी हें आसा ट्रिनकेट स्नेक. ओ पळय, हो पळय, हें आसा रॅट स्नेक. नॉन पॉयझन आसा. नॉन पॉयझनस. हय, तो पळय कसो वयर चडटा पळय तो. आनी हे पळय लाकडाच्या वयर बसला तो. हें आसा रॅट स्नेक. आनी हें आसा कॉमन कोब्रा, नागा, नाग, नागा. ते पळय थंय आहा, सगळे खाचीन बसला ते पळय, भायर एक भायर येयलो. हें हांगा आसा रॉक टॉर्टॉयज. ते पळय थंय दोन बसला, थंय दोन बसला, सगळे खाचीन खाचीन बसला. फुडें या रे, अबे हांगा एक आहा पळय. आवय, सगळें आरे ते फातर म्हणून कळना. अबे हांगा कितले आहा पळय, हे पळय. उदक सांगू सामकें घाण आहा उदक. हय, उदीक सामकें घाण. अजगर. अजगर. तीन हा. कितले आहा? तीन आसा. पळय हांगा एक आहा सकयल. तिथं आता. हे पळय जाय ताका उदीक दी, उदीक घाल, उदीक घाल. तान लागल दिसता ताका. हा. P P P P P. आज शिवनाथान बरें काम केलें आं, उदीक पाजयलें पेरेटाक. तान लागल दिसता तें. उदीक आसा मरे तुमकां थंय? हय, हो. आं, ताका तें बिसलेचें उदीक जाय खंय. सामको दादलो पळय तो. ओके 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 दादलो न्हय? ओके ओके ओके. तो वयर बसला आनी बरो आवाज करता तो. सो हांगासर आसा क्रोकोडायल, दोन आसा. ते पळय थंय दोन दोन न्हिदला. पळय हांगा न्हिदला. तुमी पावसाच्या टायमार येयले न्ही, हांगासर अशें उदीक व्हांवतात. हें पळय, आतां उदीक व्हांवना, आतां पानां व्हांवतात, सगळे सुकलेले पानां पड. पण कितें जावं आं, तितले एनिमल भितर येना. इतले पयसल्यान येवप एक उमे आशा आसता, बाबा बरें बरें कितें आसतलें पळोवपाक, अशें कांय ना, अशें खूब कमी आहा. तर हांगा आसा रानडुक्कर, तो पळय रानडुक्कर पळय आसा. एकूच एकूच आहा, न्हिदला कितें? उठा रे, सगळे न्हिदो काडटात. खंय न्हिदपा टायम? उठा मरे, रातभर न्हिदो काडटा आनी आतां परत न्हिदो काडटा. सगळें थंयच बसला तो पळय, ते फातरा कडेन एक बसला ते दिसना तुमकां. आतां आमी वयता हांगा भितर. थंय हें सेक्शन आसा डियर. पण म्हाका न्यू न्ही हें आसलें लास्ट टायम न्ही, लाकडाचें बरें केलां. सो हांगासर बरें आहा पिकनीक बीन करपाक. हें पळयात, जेवण बिवण करून हाडपाचें घरांतल्यान, चिकन मटन करून हाडपाचें आनी हांगा बरें बसून खावपाचें. ते मंकी थंय बसला तो. हांगासर येताना न्ही ग्रूप करून येवपाचें आनी सगळ्यांनी डिस्ट्रिब्यूट करपाचें. तुवें कितें हाडपाचें खावपाक, तुवें कितें, हें कितें, अशें अशें सगळें मेळोन न्ही करून हाडपाचें आनी सुशेगाद हांगा बसून खावपाचें. तेन्ना मजा येता. हें आसा बटरफ्लाय आहा भितर. बटरफ्लाय आसतलें. हें सगळें हांगा सगळें हें आहा बटरफ्लाय. मोरोलॉजी, मोरोलॉजी. पांय दुखना मगे, हिजें टेंशन म्हाका. भोंवपाक या म्हणटा, पांय दुखता म्हण टेंशन. सावकाश सावकाश, काय घाई ना. सगळे एनिमल्स बसून आहा घराडे, टेंशन ना, सावकाश चल. हांगासर आसा पिकॉक, पण तो थंय बसला कितें मेन सगळें. हांगासर एक दोन पॅरेट आहा. नांव बीन कांय ना हांगासर. तो हांगा आसा इमू. हाय. इमू. आनेक येयलो. काय हाडणार रे तुमकां खावपाक. सो हांगासर आसा डियर, ते बी थंय वचून बसला. सो हांगा आसा ब्लॅक बक न्हू रे आकाश. बोंडला येवन फक्त मंकीच पळयला आमी. तो हांगा बसला आनी हे खाता रे टोमॅटो केचप सॉस टाकता. सो हांगासर आसा ते ब्लॅक बक म्हणून, बट सगळें तेवटेन ना, लागींच ना रे, सगळें पयस पयस बसला ते पळय. सामकी फाटी तेवटेन आसा आनी भुरगीं हांगा सारकी भोंवता. शी, केरले सारके. हो थंय आहा तुजी पेरंट. जाव जाव मम्मी के पास जाव. तांकां तें पडलेलेंच ना पेरंट्साक, भुरगे खंय वयता बीन. हांगा आसा स्पॉटेड डियर. बायकिंग येतला हे पळय. पयली लागले. होप तुमकां दिसता आसतलें. आं, हें पळय, खूब आसा हांगा. डियर खबर डियर. स्पॉटेड डियर हे. सांताक्रूज. आसा सांबर डियर. मुसा घुंवता दोळा फुडल्यान. अबे हांगा कितले बसला पळय. हे पळय. खूब बसला हांगा गरमेन न्ही, मनशाचे इतले हाल जाता आनी तेंच्यांनी कितें जाम जाता गरमेन. आतां फेब्रुवारी चालू चालू आहा आनी मार्च एप्रील मे 3 म्हयने काडूंक जाय. मंकी पळयात, तान लागल ताका, उदीक पिता. उदीक ना दिसता नळ. आं, तोच तोच ऑन करता. हांगासर न्ही अशें रस्त्यार सायडीन न्ही अशें उदीक बी ती भरून दवरूंक जाय की माकडां बिकडां उदीक जाय पडटा न्ही. ओके, अशें भरून बीन दवरलें न्ही ते पितले मागीर येवन. तान लागता न्ही आतां ताका लागून. जालें, रिचीचे पांय दुखले खंय. दुबय बरें भोंवतालो मरे. हय, हांगा पळय. सो हांगासर हें बरें दिसता न्ही. कितें म्हण तें, कितें म्हण तें, फॉरेस्ट इन्स्पेक्शन हट. बरी दिसता न्ही. सो हांगासर न्ही की एक तळी कशी आहा पळया, कितें आसा पळया. स्टेप्स आहा. आं, थंय स्टेप्स बी ना. मंकी. मंकी दिसता हांगासर. मंकी मंकी. काय ना. सो जालें आमचें बोंडला पळोवन. आमी तितलें एन्जॉय करूं ना, म्हणजे काय अशें काय ना, पयला न्ही व्हिडियोन. आतां तुमी आतां एन्जॉय केला जाल्यार तुमी या हांगासर. हांव अशें म्हणना की एनिमल्स भितर कांय ना, तुमी येयनाका अशें म्हणना हांव. If तुमकां जाय तुमी येया. हार्डली थोडेच आहा भितर एनिमल्स, माकडां खूब आहा. माकडां पळोवंक जाल्यार या तुमी. सो जस्ट जालें. ओके, आतां वयता आमी. शिव एन्जॉय केलें, शिव आतां खूब एन्जॉय केलें खंय, कोणाक पळोवन, माकडां पळोवन. म्हाका न्हू, म्हाका उमेद जाली न्ही येवपाक. हय, एका I हेजें also plan enjoyed. येवपाचें. म्हाका खबर आसलें एनिमल्स बीन खूब कमी आसा आनी थोडें काम चालू आसा भितर, इतलें मजा येवंक ना. कळ्ळें तुमकां न्ही. एलिफंट बीन ना भितर, टायगर बीन ना, कांय ना. स्नेक तरी हार्डली कमी. जेन्ना स्टार्टींग आमी येताले पळय स्कूल टायम पिकनिकेक, तेन्ना खूब भशेन स्नेक्स आसलेले. आतां हार्डली कांयच ना. आनी थोडे अशे आसा एनिमल्स आमी येता म्हणून खाचीन बसला. आनी कितें काडू व्हिडियो खबर ना, तुमी तुमकां दिसता दिसला काय ना खबर ना, तातलें काडला आमी. ओके, जालें आमचें. आतां वयता, आतां आमी वयता जेवपाक. शिवाय एक बरें एक रेस्टॉरंट पळयलां, खंय तें, फोंडा. फोंडा. सांगता तुमकां, व्हरता हांव. चला या आमी, चल चला जेवपाक. दाखयता तुमकां रॉयल गार्डन म्हणून. ओके, बरें आहा, फर्स्ट टायम येयला आमी. आं, दाखयता तुमकां. शिवनाथ गेलो आनी रेस्टॉरंटचो ओनर आहा पळय, तो ओनर फुडें वयता, तो शिवाचो फ्रेंड तो. पण रातचें हांगा बरें दिसता आं. आमी पळयल्ले फोटोज बीन आनी रातचें न्ही हांगासर फोटो बिटो काडूंक बरें आहा. बरें अशें एक धाकटें अशें घर कशें आहा आनी हांगासर बसून तुमी जेवूं शकता. बरें गेलें न्ही. हांगासर एक आनी कॉटेजीस बरी बरी बरें आहा. ओके, सो आमी स्टार्टर कितें ऑर्डर केला, कितें डिफरंट कितें ऑर्डर केला, म्हणजे बरें आहा खंय. तो म्हणटा ट्राय करून सांगता तुमकां, येवनी दाखयता तुमकां. आनी प्रॉन्स वेफर, प्रॉन्स वेफर म्हण घेतला. ओके, चड उलयना हांव, फाटल्यान म्युजीक लायला, कॉपीरायट येतलें. बरें आसा न्ही. सो हें आसा प्रॉन्स वेफर्स, ते आमगेर हाडला पळय ते सेम, म्हणजे खाले की न्ही प्रॉन्स कशे लागता मातशे टेस्ट. न्ही ऋत्विक, तुजें फेवरेट ते. नाही नाही रे दिलू. ओके, तर तुमका खाऊन सांगता, फ्लेम जिन चिकन दिसता बरे. यम्मी न्ही? सो हांगासर आसा मटन, मटन मसाला, चणाक फ्राय, बरें सोलकडी दिला पळय. आनी हांगा आसा स्क्विड्स बटर गार्लीक, पण स्क्विड्स बटर गार्लीक हांगा मातशें येल्लो आसा, वायट आसता न्ही? सेम. ठेव. येल्लो आसता, वायट आसता. स्क्वीड बटर गार्लीक येल्लो, पळया, टेस्ट करून पळोवया. येल्लो सॉस टेस्ट करून सांगता. सो हांगासर हांगासर घेतला प्रॉन्स फ्रायड रायस. जालें आमचें जेवण. बरें आसलें जेवण. फ्रायड रायस खूब आवडलो म्हाका, प्रॉन्स फ्रायड रायस. शिवाय आनी घेतला. हय, आनी चणाक फ्राय बरें आसलेलें, फ्रेश आनी सामकें मीठ बीठ मसाला बी सगळें परफेक्ट लागलेलें. आनी मटन करी वा मटन मसाला, ओवरऑल जेवण बरें आहा. सो आमचें जालें, शिवना उरला. सो आतां आनी घेतला prawns fried rice. Enjoy. Enjoy. आकाश, आज आकाशान पे केला हा बील. चल, जालें आमचें, वयता आमी. सो हांगा बड्डे बिड्डे आसता हांगासर. रातचे खूब क्रावड आसता खंय हांगासर. हे अशें स्पेशियस आहा, बरें आहा. रातचे खूब क्रावड आसता खंय, दिसाचे मातशें कमी आसता खंय. घेव बस, घेव बस. एक बकलो तो बकलो. हय, रितुबाई, रितुबाई, रितुबाई. या. ओके, सो माजराक घेवन आयज व्हिडिओ एंड करता हांव. पळय, हांवें ताका आपयलें आनी आयलो रा रे. ओके, जेवण सामकें बेस्ट आहा, या तुमी एक दीस. ओके, तर चला, व्लॉग हांव हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करा. तर मेळया नेक्स्ट व्हिडिओन. Till then bye, take care. सगळ्यांना बाय म्हणा. बाय. ऐकता? बाय. लागीं यो. बाय. हांगा. Bye, subscribe to my channel. हां, म्हटलं न्ही, चलो.